सगळ्यांनी सगळ्यांनी उलयला परत तोच विषय फेरी आमकां कित्याक इम्पॉर्टंट सगळ्यांनी उलय नाका कोण खंय पडटा ते पयलीं पळोवया. म्हाका दिसता बिचोले तालुका जो आसा आमचो ते 4 फेरी रूट आमकां डायरेक्ट लागता. एक सारमानस, एक नारवा, सोडणा आनी उंबुरपा. पळय तुमी आयकलां आसतलें 2-3 दीस पयलीं सारमानस थंय एक कार गेली उदकान. अशे कितले इन्सिडंट गव्हर्मेंट प्लॅन करता ते खबर ना. सगळ्यात पयलीं म्हणजे आतां जालां की तांकां फेरी रूट आतां मध्ये सांगलां पण हे हडवपाल करपाक ही प्रायवेटायझेशन जाता. तांकां जालें कितें सोनेका अंडा तेजे वाली मुर्गी फेरयो जाल्ली आसा. म्हाका दिसता युनायटेड चोडणेकारान जो आयज कॉल आउट केल्लो पब्लीक मिटींग म्हाका दिसता ज्या तरेन जी उपस्थिती हांगा जाय आसली ती हांगा निश्चित कमी आसा. कित्या खातीर आसा? बाकीच्यांक फेरयेचो त्रास जायना, बाकीच्यांक परवडटा 30 रुपया. ती जो पर्यंत आमी आमची युनिटी दाखोवचे ना तो पर्यंत तांकां कांयच फरक पडचे ना. आमी अशे कितलेशेच पब्लीक मिटींग हांगा ऑर्गनायज करतले, ताळो पाडीसर उलयतले, संजय पाटील आतां कसो उलयलो तशें उलयतले आनी वयतले. तांकां फरक कसोच पडचो ना. कित्याक तर तांच्यांनी आमकां गरयत धरलेले आसा. दे हॅव टेकन पीपल फॉर ग्रांटेड. ते मारतले, ते वयतले, शेवटी आमचेच कडेन येतले. तांकां दिसता की भिवपाची गरज तांकां ना म्हणून. तांकां जर आमी वेस्ट येतले जाल्यार आमकां आमची एकी कडेन येवंक जाय, आमची स्ट्रेंथ दाखोवपाक जाय. ही स्ट्रेंथ न्ही, सॉरी टू से, अशी स्ट्रेंथ न्ही. चोडणान म्हाका दिसता वोटरूच आसा 5099. बरोबर राजेश? तूं हाली रोल चड पळयता म्हाज्या सारको. 5099 आसा. हांगा कितले जाण आसा? 10% तरी आसा. जो पर्यंत सगळे जाण येवचे ना आनी युनायटेड चोडणेकार न्ही, युनायटेड गोंयकार म्हणून आमकां येवचे पडटले. आनी नेक्स्ट मोर्चा जो आसतलो पळय तुमी सांगा, आमी जाल्यार आरएनडीचेर व्हरया. पूण वील एन्श्योर की फेरी जो 30 रुपीज 10 रुपीज हाडपा खातीर आमी सरकाराचेर प्रेशर हाडूचोच पडटलो. ना हाडना जाल्यार असल्या मिटिंगेचो कांयच अर्थ ना. तुमी म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता आयच्या ऑर्गनायजर्सांक की तुमी टायम एंड डेट शेड्यूल करा. आमी अख्खें गोंयभर लोकांक उलो मारया सगळे आरएनडीन. फाटीं जेन्ना बुडली पळय हांगासर तेन्ना तशेंच गेल्ले आमी आरएनडीन. तेन्ना कोण तरी हांगा विदाउट वर्क ऑर्डर काम करतालो. ताका वर्क ऑर्डरूच नासली. म्हणजे कितल्या तरेचे स्कॅम हांगा चलता ते पळयात. एका सायडीक आमी म्हणटा की एसेन्शियल सर्वीस, रायट टू लायफ, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां एक गॅरंटी दिल्ली आसा. बट जर सरकार हांगासर ब्रीच करना, ही जी फेल्युअर जाता पळय सरकाराचो आसा लोकांचो न्ही. तुमी हांगासर पयलीं ब्रीज कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी दियात आनी मागीर हांगा 30 न्ही 100 रुपया बसता. तूं कोण विचारता? पयलीं रोड कनेक्टिविटी दियात तूं. हांव अशें मागता की आमचे खंय खंय हे आयलँडर्स आनी आमचे जे फेरी रूट आमी कनेक्ट जाल्या पळय थंय जर आमकां पयर आमच्या आमदाराक स्वप्न पडलें की कारापूर, विटी आनी आमोणा रोड जावंक जाय म्हणून. तेन्ना ती कार सारमानच गेली पळय तेन्ना म्हाका दिसता तरी एश्युरन्स दिला मिडिया मुखार की तो तें करतलो म्हणून. तसो हांगा एक ब्रीज, हांगा एक रोड कनेक्टिविटी दिवंक जाय. कित्याक ही सरकाराची जबाबदारी आमकां बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाची. तुम्ही बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आता बिचोलच्यान येताना पळयला आसतलो. सचिन आता बिचोलच्यान येयला. हातुल्ले आमकां कसले रोड दिले ते, हातुल्ले जावं मया जावं कसले रोड मेळ्ळे ते आमकांय खबर आसा. सो असो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवन जर सरकाराक दिसता की फुडें आमी येतले, आमचेच सरकार येतले, तेका कारण आमी आसा. कारण आमकां गृहीत धरले वता. कित्याक तुमकां खबर आसा शेवटी रिजल्ट कितें जाता तो. सो परत एकदा विचार करपाची गरज आसा. सगळ्यांनी एकी कडेन येवपाची गरज आसा आनी नेक्स्ट मोर्चा आमी आरएनडी व्हरपाची गरज आसा. तो पर्यंत तांकां कांय फरक पडचो ना. हांगा आमी मिडियार फाल्यां स्टेटस दवरतले, फाल्यां मिडियाचेर येतले, परवा सगळे विचारतले. जो पर्यंत 10 रुपया येना, रेट कमी येना तो पर्यंत आमी तांकां आवाज आमचो उठोवया. तयारी आसा तुमची? आवाज येना मरे? सो हांव ऑर्गनायजरांक रिक्वेस्ट करता की तुमी टायम एंड डेट शेड्यूल आतांच सांगा. टायम एंड डेट करया आमी, बरया तेंचेर पळोवन. इतलें सांगता. चड काय उलयना, बाकी खूब जाण आसा. थँक्यू.